कशें आसा तुमचें सिट्युएशन सालिगांव? लायटीचे फक्त अंडरग्राउंड केबलिंग लायटीचे खूब सुदारणा आसा कित्याक कोस्टल एरिया आमची रेस मागस आनी निल्ला जी लागताली आनी ज्या तरेन थंय एवरी मनसून लायट वताली कितें जातालें थंय माडाची चुट्टां जी आसा आनी हाय टेन्शन ओवरहेड जेन्ना आशिल्ली वारो आयले काय चुट्टां हेजेर पडटाले आनी रातभर लायट वयताली. सो ह्या फावटी फर्स्ट टायम म्हणजे इनफॅक्ट लोकांनी म्हाका कॉल करून सांगला की खरेंच आमकां थोडे त्रास जाले अंडरग्राउंड केबलिंग केले तेन्ना पूण आयज तेजें आमकां फळ मेळटा म्हणून. आनी खरेंच ह्या फावटी फर्स्ट टायम मनसून जेन्ना लागलेलो फर्स्ट टायम अशें जालें की लायट जी वताली पावर कट्स जाताले हे भरपूर कमी जालेले आसा. सो तितले प्रॉब्लेम ना आतां? ना सामके कमी जालेले आसा. आमकां लायटीचे इश्यू आसा म्हणटा ते सांगोळडा गिरी त्या वाठारांत सांगोळडा गिरी आनी सालिगांव वाठारांत. सो मिनिस्टराचे नदरे काडला? हय ते ऑलरेडी आमी नदरे काडला आनी तो जो आमी सबस्टेशन सालिगांव हाडला अप्रॉक्सिमेटली 350 crores हेजो आमकां भरपूर फायदो जातलो. जे हांवें कालूय सांगलां की आमकां आनी कलंगुट्या कडेन हेजो मेजर फायदो आसा आनी तशेंच पोरवोरी आनी एंटायर बार्देस जो आसा इनफॅक्ट ऑनरेबल डेप्युटी स्पिकर तेंच्याय कन्स्टिट्युएन्सीक हेजो भरपूर फायदो जातलो. सो आमी फक्त तेजो कमेन्समेंट आशिल्लें फेब्रुवारी 25. सो आमी फक्त ऑनरेबल पावर मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केल्या की बेगींतल्या बेगीन आमी ते जे मॉनिटर जे काम चालू आसा हें मॉनिटर करचें म्हणून जे करून 25 फेब्रुवारीन जर आमकां तें सबस्टेशन मेळ्ळें जाल्यार ह्या 3 वाठारांतले आनी बार्देसचो मेजर पावर इश्यू आशिल्लो हो सॉर्ट आवट जातलो.